आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो। फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुकेचो प्रचार इल्लो इल्लो नेट घेवंक लागला। भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक, काँग्रेसीचे उमेदवार केतन भाटीकार आनी आप पक्षाचे उमेदवार गितेश नायक हांचे मदीं ही तिरंगी लढत जातली। 4 सप्तकां खातीर खबरां चॅनलाचे टीआरपी उजवाडावचे न्हय असो सरकारी आदेश। मांद्रेचे आदले आमदार दयानंद सोपटे हांणी तरणाट्यांनी फुडाकार घेवन गरजेच्या वेळार रक्तदान करचें अशें आवाहन केलें। केंद्र सरकारान गोंय राज्य सरकार आनी कोचीन बंदर प्राधिकरण हांचे कडेन संपन्न प्लॅटफॉर्म एज अ सर्व्हिस दिवपा खातीर कबलात केल्या। चैत्र उत्सवाच्या निमण्या दिसा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विठ्ठलापूर सांखळेंतल्या विठ्ठल मंदिराक भेट दिवन अंतर्गत गोंय प्रचारान मंदीर पर्यटनाचें म्हत्व उक्तायलें। आतां गोंयच्या दर्यादेगांकूच न्हय तर गिरेस्त सांस्कृतीक दायज आनी भव्य देवळां कडेन पर्यटक आकर्शीत जातात अशें तांणी नदरेक हाडलें। सगळ्यांतलो चैत्र उत्सव हो जसो गोंयांतलो खूब व्हडलो उत्सव चैत्रेच्या पयल्या आठवड्यात सुरू जाता आनी 5 दीस चैत्र उत्सव चलता। सगळ्यात पयलीं सांखळेकारांक आनी समेस्त गोंयकारांक चैत्रेच्यो खूब खूब शुभेच्छा। चैत्र उत्सवाच्या निमित्तान वीरभद्र असो पुराय गोंयभर फेमस आनी वीरभद्र उत्सव पळोवपा खातीर समेस्त गोंयचे लोक ह्या सांखळेंतल्या चैत्र उत्सवाक येता। ही आपली परंपरा देवस्थान समिती बऱ्या पद्धतीचे ऑपरेशन आनी ऍडमिनिस्ट्रेशनांतले सगळे पदाधिकारी हो उत्सव व्हडा उमेदीत आनी बरो जावचो असो कधीच प्रयत्न असता। फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुकेचो प्रचार इल्लो इल्लो नेट घेवंक लागला। भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक, काँग्रेसीचे उमेदवार केतन भाटीकार आनी आप पक्षाचे उमेदवार गितेश नायक हांचे मदीं ही तिरंगी लढत जातली। मतदान 9 एप्रिलाक जातलें। 7 एप्रिलाक जाहीर प्रचार सोंपतलो। सध्या सगळे उमेदवार घराघरांनी वचून प्रचार करपाचेर भर दितात। मजगतीं सरकारान फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर 9 एप्रिलाक मतदारांक भर पगारी सुटी जाहीर केल्या। मतदानाचो हक्क आशिल्ल्या सगळ्या पात्र मतदारांक हाचो लाव मेळटलो। सगळ्या सरकारी निमसरकारी कर्मचाऱ्यांसयत वेवसायीक आनी उद्देगीक आस्थापनांतल्या कर्मचाऱ्यांक लेगीत सुटयेचो लाव मेळटलो। राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी उद्देगां खातीर उदक ह्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर उदक वाटयात आनी उदका स्रोतांचो सांबाळ करात हो संदेश पातळावपी कार्यावळी आयोजीत करच्यो अशें गोवा समग्र शिक्षा अभियानाचे प्रकल्प संचालक मनोज सावयकर हांणी मागलां। 22 मार्च हो संवसारीक उदक दीस म्हणून मनयतात। ह्या दिसा सावन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींचो अहवाल लेगीत फोटो सयत गोवा समग्र कार्यालयाक सादर करचो अशें ह्या विशींच्या परिपत्रकांत म्हळां। उदका स्रोताक प्रत्यक्ष भेट दिवन थंयच्या उदका वेवस्थापनाची म्हायती घेवप, उदक ह्या विशयाचेर चर्चा परिसंवाद आयोजीत करप, लोकांकडेन संवाद सादप अशा वेगवेगळ्या कार्यावळींचो हातूंत आस्पाव आसूं येता अशें ह्या विशींच्या मार्गदर्शक परिपत्रकांत म्हळां। 4 सप्तकां खातीर खबरां चॅनलांचे टीआरपी उजवाडावचे न्हय असो सरकारी आदेश। संकश्टाच्या काळांत सनसनाटी आनी अनुमानात्मक अहवालाचेर आळाबंद हाडप हो सरकाराचो हेत आसा। ऑपरेशन सिंदुरा वेळार कांय खबरां चॅनल गरजे भायर सनसनाटी आनी फकत अदमासाचेर आदारीत खबरो प्रसारीत करताले। संघर्श वा संकश्टाच्या काळांत टीव्ही चॅनलांचे अशें वागणें खूबदां दिसून आयलां। अशा खबरां अहवालांक लागून लोकां मदीं भंय निर्माण जातात। खबरदारीचो उपाय म्हणून 4 सप्तकां खातीर खबरां चॅनलाचे टीआरपी उजवाडावचे न्हय अशे आदेश सरकारान जारी केल्यात। सरकाराच्या ह्या निर्णयाक सगळ्या संबंधितांनी येवकार दिला अशी माहिती आनी प्रसारण राज्यमंत्री एल मुरुगन हांणी लोकसभेत दिली। शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी हावसिंग बोर्ड बड्डे हांगा बिचोलेच्या पयल्या फुटसाल मैदानाचें उक्तावण केलें। ह्या वेळार तांणी थळावो रोजगार निर्माण करपी आनी मुळावी बांदावळ सुदारपी प्रकल्पांची गरज उक्तायली। आमदार चंद्रकांत शेटये ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले। फुडें व्हरपाक विकास कामाचे डॉक्टरान सजेस्ट केल्ले एक एक करून आनी आमचो इंजिनियर म्हणून तेच हांव चर्चा करतलो फाटल्यान की बाबा आमी कितें कितें आनी करूं शकता। आमचे कडेन आतां 10-11 म्हयने उरल्या फुडले विधानसभेचे इलेक्शनाक। पूण मेन म्हणजे कितें की आयज एक इच्छाशक्ती आसल्यार आनी भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आनी लोकां खातीर आनी एज ग्रुप हांगा प्रत्येक एज ग्रुपा खातीर कितें आमी करूं शकता। आयज एक उदाहरण हांव डॉक्टराक दिवंक सोदता। आतां डॉक्टरान उल्लेख केलो की छत्रपती
शिवाजी मैदान एक पयलींचो इतिहास तेका आनी तेच्या भोवती बी वेगळ्या तरेचे ब्युटिफिकेशन, तर ते वेगळ्या तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसपाक जाय. रगतदान हे एक भोव म्हत्वाचें दान, जाका लागून जायत्या जाणांचो जीव वाटावता. ते खातीर मांद्रेचे आदले आमदार दयानंद सोपटे हांणी तरणाट्यांनी फुडाकार घेवन गरजेच्या वेळार रगतदान करचें अशें आवाहन केलें. सरस्वती फावंडेशन आनी मांद्रे भाजपा मंडळ युवा मोर्चा हांणी मांद्रे जिल्हा पंचायत सभाघरांत घडोवन हाडिल्ल्या रगतदान शिबिराच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. दर वर्सा रगतदान शिबीर घडोवन हाडटात आनी ह्या शिबिराक नागरिकांचो जायतो प्रतिसाद मेळटा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावयल्यो खबरो. केंद्र सरकारान गोंय राज्य सरकार आनी कोचीन बंदर प्राधिकरण हांचे कडेन संपन्न प्लॅटफॉर्म एज अ सर्व्हिस दिवपा खातीर कबलात केल्या. संपन्न सॉफ्टवेअरा वरवीं दूरसंचार खात्यान गोंय सरकार आनी कोचीन बंदर प्राधिकरण हांचे वांगडा भागीदारी करून सेवा तुमच्या दारांत ही संकल्पना हेर संघटनां मेरेन पावयल्याचें ज्योतिरादित्य एम सिंधिया हांणी म्हणलां. संपन्न म्हणल्यार सिस्टम फॉर अकाउंटिंग अँड मॅनेजमेंट ऑफ पेन्शन ही प्रधानमंत्री डिजिटल इंडिया मिशनाच्या दृष्टिकोनाप्रमाण विकसीत केल्ली वेगान चलपी ऑनलायन व्यापक पेन्शन व्यवस्थापन पद्दत. केशी दाखल करपा सावन पेन्शनाचें वितरण आनी हिशोब मेरेनची पुराय पेन्शन प्रशासन प्रक्रिया तातूंत आस्पावता. शिरगांव लयराई देवीच्या जात्रेक पोरू वर्सा जाल्ल्या खेटाखेटी उपरांत आतां शिरगांव लयराई देवी जात्रेचेर सीसीटीव्ही वरवीं नदर दवरतले. अपघात जावचे न्हय म्हूण सुरक्षेची जतनाय घेतले. जात्रा सुटसुटीत आनी सुरक्षीतपणान चलोवपा खातीर जायत्या खात्यांतल्या अधिकाऱ्यांचो आस्पाव आशिल्लो खाशेलो पंगड तयार केला. जिल्लोधिकाऱ्यांनी जात्रे दिसा गर्देचेर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी उत्सव बरे भशेन जावचो ह्या खातीर कांय मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. हे नेम खरपणान पाळचे अशेंय आवाहन जात्रेक येवपी भाविकांक केलां. शिरगांवचे लयराई देवीची होमखण जात्रा 21 एप्रिलाक जातली. हे जात्रेक सगळ्या भाविकांक देवळांत प्रवेश दितले. ह्या दिसा व्हडली गर्दी अपेक्षीत आसा. हाका लागून सगळ्या भाविकांनी आनी धोरणांनी शिस्त पाळून प्रशासनाक सहकार्य करचें असो उलो देवळाचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकर हांणी मारला. मनीस कुळेक मार्ग दाखोवंक जेजू ख्रिस्त स्वता खुर्सार चडलो. त्याच्या त्यागाचो उगडास म्हणून पवित्र शुक्रार पाळतात. ह्याच विधीचो एक वांटो म्हणून आयज सगळ्या इगर्जींनी जेजू ख्रिस्ताक खुर्सार मारपाचे विधी करतात. मडगांव हांगाच्या मोती डोंगरार आशिल्ल्या कपेला सामकार हे विधी जाले. सुमार 25 मीटर उंच आशिल्ल्या खुर्सार हांगा जेजूची प्रतिमा चडयतात आनी हो विधी पळोवंक शेकड्यांनी भावीक जमतात. बाणावली हांगा अशे विधी जाले. सांजवेळा ह्या निमतान जेजूच्या मरण यात्रेचे पुरसाव जातले. 2026 वर्सा खातीर गोंय सरकारान वेगवेगळे उत्सवा निमतान रातच्या 10 ते मध्यान राती 12 वरां मजगती ध्वनी वा भौशीक वेळार संगीत वापरपाची अधिकृतपणान मान्यताय दिल्या. ह्या प्रकरणा संबंधी घर खात्यान खाशेली अधिसुचोवणी जारी करून विशिष्ट दिसा खातीर आवाज प्रदूषणाच्या नेमांतल्यान 2 वरांची शिथिलताय दिल्या. हे अधिसुचोवणे प्रमाण सूट दिल्ल्या दिसांनी संगीत वाजोवपा खातीर तशेंच स्पीकर लावपा खातीर संबंदीत ग्रामपंचायत, नगरपालिका वा थळाव्या प्राधिकरणाक औपचारीक अर्ज सादर करप सक्तीचे आसा. सणाच्या हंगामात आवाजाच्या पातळेचेर नियंत्रण दवरपा खातीरय सुचोवण्यो जाहीर केल्यात. आवाजाची पातळी थारायिल्ले मर्यादे परस चड दिसल्यार वा मध्यान रातच्या मुजती भायर उरल्यार संबंदीत अधिकाऱ्यांनी बेगोबेग कायदेशीर कारवाय करतले अशें सरकारान स्पश्ट केलां. खेळ गोंय क्रिकेट असोसिएशनान आयोजीत केल्ले गोंय प्रिमियर डिव्हिजन लीग सर्तींतले तिसरे फेरयेंतल्यो उरिल्ल्यो 2 मॅची ड्रॉ जाल्यो. पूण पयल्या डावांत घेतिल्ल्या आघाडीच्या नेटार साळगांवकर क्रिकेट क्लब आनी जिनो स्पोर्ट्स क्लब हांणी मॅची जिखल्यो. हवामान उत्तरेकडल्या गुजरात दर्यादेगेच्या कांय वाठारांनी आनी उत्तरेकडल्या अरबी दर्यांत 35 ते 45 किलोमीटर प्रतिवर वेगाचें वादळी वारें मारपाची शक्यताय आसा. नुस्तेकारांक ह्या वाठारांनी वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो.
फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुकेचो प्रचार इल्लो इल्लो नेट घेवंक लागला. भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक, काँग्रेसीचे उमेदवार केतन भाटीकार आनी आप पक्षाचे उमेदवार गितेश नायक हांचे मदीं ही तिरंगी लढत जातली. 4 सप्तकां खातीर खबरां चॅनलांचे TRP उजवाडावचे न्हय असो सरकारी आदेश. मांद्रेचे आदले आमदार दयानंद सोपटे हांणी तरणाट्यांनी फुडाकार घेवन गरजेच्या वेळार रगतदान करचें अशें आवाहन केलें. केंद्र सरकारान गोंय राज्य सरकार आनी कोचीन बंदर प्राधिकरण हांचे कडेन संपन्न प्लॅटफॉर्म एज अ सर्व्हिस दिवपा खातीर कबलात केल्या. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.